भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाची माये आंबा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. जॉयल प्रवद्या पुस्तकान 22:25 म्हज्या मोगाच्यानो देवाचो आशिर्वाद बरोवन वमताच्या मापान देव जगणेकला आमकां आशिर्वादीत करता. म्हळ्यार देवच जावन आसा आशिर्वाद. जर आमी देवा लागीं रावता तो आशिर्वाद आमच्या जिवितान हर एक दिसा देवन येता. आमी आशिर्वाद ना म्हणचे नाका कित्याक जेन्ना तूं देवा सांगात रावता तूं आशिर्वादीत जाल्लो. त्या खातीर न्ही की देव आब्रामाक म्हणटा उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 अशें म्हणटा की आब्राहाम तूं एक आशिर्वादी जाल्लो जातलोय. 3 म्हणटा की तूं कोणाचेर आशिर्वादी जाल्ली जातली कित्याक तूंच एक आशिर्वादीत. आशिर्वाद देवा तावन देवन येता. त्या खातीर आमी आशिर्वादा खातीर मागोवंक जाय. देवा म्हाका आशिर्वादीत कर. म्हजे भितर जायते उणेपण आसा अस्कत काय आसा त्या सांकळेतान भायर हर एक दिसा म्हणटा अडकळ्यो ब्लॉक्स अस्कत काय असमाधान खंयचेय सांकळे फसल्या कित्याक म्हणल्यार जायते बरें देवसार आमकां अशें ब्लायंड करून दवरता की आमकां कळीत नातल्या बरी. हे गडीस सांगून हे मागणें आज आमी आराम करया. म्हणजे म्हाका न्हू एका व्यक्तीन दिल्ली साक्षी अशी आसा. तो म्हणूंक लागलो की आमचो बंगलो आसलो विकूंक आसलो कित्याक म्हणल्यार आमी सिटीन ते एक बरें घर काणयेंतलें व्हडलें आनी बंगलो विकूंक वचना जालो. कित्याक म्हणल्यार सिटीन घेतल्या घराक आमकां पयशांची गरज आसली आनी म्हजे भुरगे UK शिकताले म्हाका पयशांची गरज आसली आनी बंगल्याचें मोल बरें मोल जितलें ट्राय केला रे इशीन बंगलो विकून वचूंक ना. इशीन सिटीन हांवें लॉन घेवन घर घेतलां ते लॉन म्हाका फारीक करूंक जावना. तिशीन म्हजे भुरगे शिकते आसा थंय म्हाका पयशांची गरज आसा. 3 कडेन एकच फावटी ब्लॉक जावन गेलो. एकच फावटी कितें म्हणून समजोना. हांव टेंशनान बसलो अशें कितें जालें. एग्जाम्पल दिता ह्या बंगल्याक 2 करोड सिटीन घेतल्या घराक सुमार 3 करोड भुरग्यांक त्या सुवातेर लाखांनी पयशे बरोबर सुमार 25 लाख भुरग्यांक थंय खर्च आसा. हे 3 सायडी एकच फावटी म्हाका ब्लॉक जावन गेले
आनी हांव आतां काम सोडून आसा रिटायर्ड लायफाची आतां आसा हांवें चिंतलें कितें म्हणल्यार हे पयशे मेळटा आनी म्हजे इल्ले पयशे हांगा घालन सोडला हांवें 2 करोड हांगा घाला हांगाचे 2 करोड मेळ्ळ्यार आनी एक 1.5 करोड रीण फारीक जावन म्हजे कडेन पयशे उरतात म्हजे भुरगे बरे करून शिकयत आनी सुसेगेत रावयत एकच पटी सगळे स्टक जावन गेले कांयच कळोंक ना कितले जाण आनी बरो बंगलो तो आनी त्या रेट आसा ती रेट आसा मोल आसा दुसऱ्यांचे बरे बरे ल्हान शिकारा बरे बरे मोलाव येता तसले संदर्भार हांव मागण्याचो व्यक्ती तुमचे मागणे आयकता जेन्ना सुरू जाले मागणे कंटिन्यू हांव मागणे आयकता आसा मागण्यान ध्यान दिते आसा आनी एक पटी म्हाका कितें करचें ते दसपोर जावन गेलो म्हजे कुटामस एक दसकस जावन गेले कितें करचें कळोंक ना कश्टाक आमी सांपडल्या बघाचे न्हू देविस्वास ताणें सुमार फाटल्या दिसांनी सुमार वर्सां 1-1.5 वर्सां पयले बॉम्बे विनालय रिट्रीट करूंक आयलो त्या रिट्रीटान भाग घेता आसतना देवाक इतलेंच म्हणलें की तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना की तूं सामकें आशिर्वादीत कितें जोशवाक म्हणटाय अब्रामाक म्हणलें मोयशेक हर एकलो तुवें आशिर्वादीत केलाय तर तुवें हर एक दीस तुजे उतार आयकून आसल्या म्हाका आशिर्वादीत करचो नाय गी त्या रितीरेंत दुसऱ्या दिसा इन्नर हिलींग म्हणल्यार आत्मीक आंतरीक पेकोवणेच्या वेळार देव ताचेले उलोवंक लागलो जे कितेंय करता हांव तुज्या बऱ्या खातीर करता जे कितें लुकसाण जालां ह्या दिसांनी तूं इंट्रस्ट बोर नासाय लाखांनी इंट्रस्ट बोर नासाय कित्याक म्हणल्यार तुका पयशे फावो त्या वेळार मेळूं नातल्या खातीर हांव सगळे भरतीकान हाड दितालो देव जावन आसा कित्याक हांगा उतार म्हणटा इकडे पळया अपुर्वाचे उतार जॉयल प्रवाद पुस्तकांत 22:2 अशें म्हणटा की जितल्या वर्साचे तुमचे पीक ग्राशिला तितल्या वर्साचे पीक हांव तुमकां भरतीकान दितलो इकडे वाचचे आमी ते सेंटन्स महत्वाचे जितल्या वर्साचे तुमचे पीक ग्राशिला तितल्या वर्साचे पीक हांव तुमकां भरतीकान दितलो इकडे वाचचे आमी जितल्या वर्साचे तुमचे पीक ग्राशिला जितल्या वर्सां तुमचे पीक ग्राशिला जावं तूं रिणार पडलाय तूं कश्टाक सांपडलाय तूं टेन्शनान आसाय आज तितले लॉस जाला जावं 1 करोड लॉस जाला 1 करोडी हांव तुका भरतीकान दिवंक म्हज्यान तांक आसा आनी साध्य आसा म्हाका न्हू हे विस्वास आमचे भितर आसूंक जाय लुकसाण जाला कित्याक अयो मनच्या बदलाक लुकसाण वयर करचे देवा देव आमी उलोमान मागोवंक जाय आमी लुकसाण जालें कित्याक म्हण सोदना करच्या बदलाक आमी लुकसाण भायर हाडच्या देवा तें बळवोन जावं रावंक जाय भाव इनर इली मागणें जालें आयतारा म्हणा लागलो की म्हाका ब्रदर म्हजी टेस्टमनी हांव तुका दिवंक आशेता ह्याच रितीन देवान केली हांव घराय वचूंक ना देवाक उलो मारल्या वेळार देवान कशें एक ल्हानशें अजब म्हज्या जिवितान केलें फस्ट तो म्हणा लागलो की एक बंगलो हांवें मागण्याचो व्यक्ती बंगलो विकच्या खातीर मागणी करून लास्ट म्हजें मायंड कितें जालें कळूंक ना हांव दुसऱ्या लागीं बोलमें विचारूंक गेलो कित्याक म्हजें घर सेल जायना कित्याक म्हाका रीण येवन पडलें कित्याक म्हजे भुरग्याक आज UK गेला पार्ट टायम काम मेळना 3 समस्या ह्या 3 समस्या सांपडून हांवें दुसऱ्या बोलमें विचारलें ताणें म्हणलें की तुका कोणें कितें केलां अनेकल्या कडेन गेलो ताणें थोडी वस्तू दिली अनेकल्या कडेन गेलो सुमार 5 जाणां कडेन म्हज्या मोतीची इराराय सांगूं हांव गेलो तांच्या 5 जाणांची एडवायस हांव घेवन हांव म्हज्या मोतीन ब्लायंड जालो जायते पटी म्हज्या मोगाचे न्हू देवसार असलो सातुरायचो गे तो मागण्यांतच आसल्या मनशांक मागण्याच्या रुपारच फसोन सोडता आमकां कळीतच जायना आमी ब्लायंड जाता म्हज्या मोगाचे न्हू लास्ट परतून मागणी आयकत आसतना ताची मोत उक्ते जाली आनी हांगा विनालय रिटिड्याक आयलो तो आनी रिटिडेंत दुसऱ्या दिसा इन्नरीन रडोवन ताणें सोम्याले मागले आनी तो व्यक्ती म्हणटा की ब्रदर एकच पोटी 2 अजापा फस्ट आयतारा सकाळी म्हज्या दुवेन म्हाका मेसेज केली म्हणल्यार शनिवारा ताणें राती म्हाका मेसेज घालून दवरली की आयतारा सकाळी मोबायल उक्त्यान पळयता आसतना म्हज्या दुवेक बऱ्यांतलें बरें पार्ट टायम काम देवान फावो केला दुसरे रितीन आसता आसतना दुसरे तो म्हणा लागलो की
ज्या व्यक्तीक हांवें 4 वर्सां पयले 38 lakhs रुपीज दिले, होप सोडले हांवें, कित्याक पारगांवांत म्हाका बरें काम आसलें. हांगा रितीन आसता आसतना तो व्यक्तीन म्हाका मेसेज घालून दवरला की तुजे पयशे आयिल्ल्या तक्षण हांव दिता, म्हाका कळीत आसा तुवें घर घेतलें, लॉन आसा आनी तुजें घर सेल जावना, म्हाका कळीत आसा. मात्र न्ही की तोच व्यक्ती म्हणालो 38 lakhs हांव तुजें तूं खंयच्या बँकान ट्रान्सफर करचें, बँक अकावंट धाड, हांव तें ट्रान्सफर करता. मात्र न्ही तुज्या घराक एक गिरायक म्हजो फ्रेंड आसा तो घेवंक तयार आसा, तूं आयिल्ल्या तक्षण आमी बसून उलोवया. म्हज्या मोगाचें न्हू, एक अजाप, एक मेरिकल, इम्पॉर्टंट मेरिकल न्ही, इम्पॉर्टंट अजाप न्ही. हो व्यक्ती म्हणा लागलो की कशें देवान म्हजो भावार्थ वाडयलो, कशें तो दोळ्यान ते दुकान ते रिटेल वेच्या पयलें म्हणालो आमचो देव इतलो बरो, आमचो देव इतलो मोगाळ, आज बरोन वमताच्या बापान तो तुका दिवंक साध्य आसा. लुकसाण जाल्लें इम्पॉर्टंट न्ही, जिवितांत आयिल्ली सलवणी इम्पॉर्टंट न्ही, कितें लुकसाण जालां जावं कितें तो कोणें फसोवंक अन्याय करून कितें चिंतलें, तुज्या पातकांत वरी खंय फसलें आनी सगळें लुकसाण जावन गेलां. जे कितें जालां तें इम्पॉर्टंट न्ही, जाल्लें सोडन तुवें थंय उतरोवची इम्पॉर्टंट जावन आसा. परतून म्हणटा आमी उतरोवचें इम्पॉर्टंट जावन आसा. आमी थंय स्टक जावन बसचें न्ही, अरे म्हजी वर्सां गेली, म्हजो बिजनेस लॉस जालो, म्हजी भुरगीं अशीं जालीं तशें जालें. आमी नाका एक्सक्यूज नाका, आमकां आमचो देव उदरगते पावयतलो. इतलेंच देवाक जाय. तुजें आनी म्हजें काळीज, तुजें आनी म्हजी जिवीत, तुजी आनी म्हजी चिन्नां त्या देवाक दिवंक जाय. हांवें कितले टेस्टिमनी हांव थोड्या पटी सक्रामेंतार बसल्या वेळार थोड्या पटी म्हज्या म्हाका देवान एक उतरां दिता आसतना हांवें चिंतचें, देवा खंय तर म्हाका तुवें खंय पावयलें, हांव एक अयोग्य व्यक्ती जावन आसा. बागेवंत सांत आंतोन म्हणटा की गाडवाच्या मुखार पवित्र सक्रामेंत हाडटा आसतना हांव योग्य नातलो. हांव आनी तुमी थोड्या पटी देवाच्या कृपे मुखार, ताच्या काकुती मुखार योग्य न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू. इवन हांव कितलोय पळय सक्रामेंताडे एकलोच बसता, दोळ्यान ते दुकां काडलें येता. कित्याक म्हळ्यार देवा तूं खंय, तूं कितलो वर्तो, तूं कितलो महिमेवंत, तूं कितलो सत्यवंत जावन आसा. सम्या हांव योग्य नातलो जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू, उतार परतून त्याच उतराक घे आमी, कित्याक उतार म्हणटा की पळय एक परतून सारकें वाचची आमी, एक वाचची आमी. जितल्या वर्सांचे तुमचे पीक जितल्या वर्साचे तुमचे पीक ग्राशिला. परतून म्हणटा जितल्या वर्साचे तुमचे पीक ग्राशिला. जांफ्रो इंटरेस्ट बंद म्हणून तूं थकलाय, आज जांफ्रो कोर्टान केसीन झगडे थकून गेलाय. आज राजी जावं खंय म्हणी आमी ट्राय करता जालां, आमचे काळे जुक्ते करता जालां, लुकसाण जाल्ले सगळें तुज्या भुरग्याक हे बरें काम दिवन देवा बरो नाण दिवंक साध्य ना की. या ऑटोमॅटिकली म्हणल्यार बरी एकल्या मनशान तुवें पयशे घेतला दितच ना म्हण तो चॅलेंज मान रावला, ताचे काळीज ताचे मन उक्ते कर सगळे तुजे पयशे पाटी दिवंक देवाक असाध्य की. उतार म्हणटा परतो पळय, जितल्या वर्साचे तुमचे पीक ग्राशिला. जांफ्रो 4 लाख 10 लाख 20 लाख तुझी प्राइज सगळी गेला, तुझे सगळे बॉल विरोन गेला, तुझे सगळं लुकसाण जावन गेला, तुझी जांफ्रो मेमरी पॉवर सगळें गेला, आज सगळं लुकसाण जाला. परतून 4 वांट्यान तुझ्या देवा परतीकान दिवं तुका साध्य ना गी. तुझ्या देवान तुझी जिवीत अद्भुताच्या करूंक देवाक असाध्य गी. ह्या समणीचे ध्यान दवरा, ह्या समणीचे कडेन पळया. परतून म्हणटा 30 उतरां, जितल्या वर्साचे तुमचे पीक ग्राशिला तितले वर्साचे पीक हांव तुमकां भरतीकान दितालो. हांव पोरेका सुवाते रितीरे गेल्ल्या वेळार एका व्यक्तीन म्हाका मस्त भाजी हाडिल्ली. ब्रदर ही तुवें बॉम्बे व्हरशी. हांवें जाल्यार म्हाकाच वचूंक कश्ट मारता, कित्याक आतां तितले बॉल मुशे लेगिना. आय एम सो सॉरी, थँक्यू सो मच. ती म्हणा लागली की ब्रदर तुवें दिल्ले देवाचे उतार म्हजे शेतांत उसान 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 इतली भाजी जाता आसा की आमी विकला तितले तरकारी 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 भाजीच भाजी भाजीच भाजी. म्हज्या मोगाचें जितले वर्सां लुकसाण केला, जांफ्रो किड्यांनी
जावं पुरो कठीण पावस येवन जावं पुरो आनी कितेंय रितीन जावं पुरो त्या जाग्यार कांय जायनातले उदक सारकें मेळनातले जावं पुरो आतां बोरवेल खणलाय तुवें उदक येता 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 उदका द्वारी कितली भाजी जावं पुरो तुजे माड जावं पुरो माडयो आज फळदीक जाते आसा हे सगळे करचे देवान जावन आसा देवान जावन आसा चिंते नाकात आमच्या माडयेन कांयच जायना आमच्या माडान कांयच जायना आमच्या जाग्यान कांयच जायना जावं फुरो आमकां मोगरी जायना जावं फुरो आमकां भाजी जायना जावं आमकां तरकारी जायना ना ना उतार म्हणटा उतार उतार कित्याक परतून म्हणटा कित्याक म्हळ्यार थोडे एक उतार आमचे भितर रावोंक जाय आनी संपूर्ण आमचो भावार्थ ह्या समयाते उपसोवंक जाय उपसोवंक कितले हांवें पळयल्ले टेस्टिमोनी आसात आयकल्ले टेस्टिमोनी आज तुज्या जाग्यार बरोड पडना तुजे जागे ड्राय लँड जायना म्हज्या मगोचे आमचे जागे ड्राय लँड जायना म्हज्या मगोचे न्हू आमी कितें वमतात कित्याक इसाकाक म्हणटा की जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12 and 13 एगडी वाचच्या उत्पत्ती पुस्तकांत 20 आनी 6 ओळ 12 आनी 13 एगडी वाचच्या आमी इसाकान ज्या प्रदेशांत बी वंपले इसाकान ज्या प्रदेशांत बी वंपले कित्याक म्हळ्यार इसाक देवा थंय एक जावन आसलो इसाक देवा थंय बळवंत जावन आसलो इसाकान ज्या प्रदेशान बी वंपली आणि त्याच वर्सा इसाकान ज्या प्रदेशान बी वंपली आणि त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी जाफरो त्या भुंयच्या बरो पावस येयलो आणि भुंय सगळी भिजली आणि सगळे जी कितें ईट या सारे घाल्ले सगळे ते बियांक लागले आणि त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी 100 बरे किरलाले जड जाले आणि त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणे लुवले मुखार कित्याक सर्वेस्परान कित्याक म्हणल्यार सर्वेस्परान ताचेर आशीर्वाद घालो हे इम्पॉर्टंट बी घाल्ले इम्पॉर्टंट न्ही ईट या सारे घाल्ले इम्पॉर्टंट न्ही तुवें गादो कसलो इम्पॉर्टंट न्ही ते बरो करूंक वता आसा थोडे फुडें केल्यार उत्पन्न जायना गादो बरो करून तुवें कसलें बरे करून मिरसांगेची झाडां घाले बरे करून भेंड्याची बिऱ्यां घाली सगळें केलें जाल्यार भेंडी 4 जाला जावं फुरो म्हणजे जायते फुडें जाता तशें मागीर टेंशन ह्या वर्सा कितें बेळे जावना मोगरेक बरे करून तुवें मूळ सुटोन सगळें केलें मोगरी थोडीशी जाली झाडां बारीक जावंक सुरू जाली जायते टेंशन जावं फुरो बरी 4 गायो पोसली तांतूं दूद उणीत दिवंक सुरू जालें कित्याक देवाचो आशिर्वाद आमच्या जिवितान येवंक जाय त्या खातीर आमी आज भिवोंचे नाका जे कितें आमच्या जिवितान जालां सोलवलां हे आमचे दिसपट्ट्या दिसाचे एक हे जावन मागणें जावन आसा कित्याक म्हळ्यार हर एक दिसा आमी म्हणूंक जाय देवा खंय जावन म्हाका आदार येता देवा तुजे थावन मात्र न्ही गी कित्याक तूं म्हजो पांय निसरोंक दिना न्ही गी तूं म्हाका सांबाळटाय न्ही गी देवा तुवेंच म्हज्या भुरग्याक मुखार व्हरूंक आज जे कितें हांव हात घालता त्या कामाचे तुजो आशिर्वाद आज वतायचे समया कित्याक म्हळ्यार हांव तुज्या पातयेवन आसा तुजेर वनवून आसा म्हाका नाका देवसाराचे सकत म्हाका नाका पुसणोवणी नाका संवसार नाका संवसाराची आशा नाका संवसाराची हे खोटेपणाची चिंता ओनली थिंग तुजो बिजनेस तुवें घालचो इम्पॉर्टंट न्ही देवाची आशिर्वादां देवन येवचो इम्पॉर्टंट आज जावं फुरो तुवें एजन्सी चलोवची इम्पॉर्टंट न्ही त्या एजन्सीची वय देवाची आशिर्वाद देवन येवची इम्पॉर्टंट जावन आसा बघायचें न्ही सगळ्यांत हांव परतून परतून म्हणटा आसा की आशिर्वादा देव आशिर्वादा देव आशिर्वादा देव हे दोन आमच्या जिवितांत आसले वय जाल्यार पातकाक तेरिगोंक जागो आसचो ना पातकाची सक्ती आमच्या जिवितांत काम करूंक शकचे ना तुमी थंय स्टक जायना तुमचे घर अर्द्याकच रावून आसना तुमची भूंय तितल्यारच आसना ही भयण म्हणटा की फाटल्या दिसांनी इतली रांदय इतली तरकारी आमी विकतात गी आमकांच कळयत ना बरें उदक बोरवेलां बरें उदक येता आसा तरकारी आमची दुबळीकाय सगळें देवान पयस केला कित्याक देवाचो वचन ते सेंटेन्स कित्याक म्हणटा उतार कित्याक सर्वेस्परान ताचेर इसाकाचेर आशिर्वाद घालो मुखार ताचे धन दिरवे दीस धन आनी दिरवे दीस वेता आसतना सडत आयले म्हज्या मगाचे धन दिरवे सगळे कितें त्या खातीर म्हणटा न्ही की द्वितीय नियमांत 28 ओळ 12 एगडी वाचया डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 दिसपट्टे आमकां गरजेची उतरां जावन आसा ती दिसपट्टे जिवीत आमी चलयचे जाल्यार म्हज्या मगाचे न्हू सिंपल
देवाच्या सक्तीचेर भरोसो दवरया, ताच्या काकुतीचेर वंदवून रावया, ताचे थंय पळवून सावन रावया, तसो तुझे जिवीत सगळे चलोन वरतलो. इकडे ऐकूया आमी. सर्वेस पर भरपूर दिव्यांनी सर्वेस पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले, आपले आकाशाचे सर्वेस पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले, आपले आकाशाचे दार उक्ते करतलो, आपले आकाशाचे दार उक्ते करतलो. सर्वेस भरपूर दिव्यांनी भरलेले, तुझे दिव्य खंय सोदूंक वयची गरज ना, तुजो देवच तुजो दिव्य जावन आसा. प्रत्येक तर म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 म्हणटा की जंय तुझे दिव्य आसा थंय तुझे काळीस, तुझे दिव्य तुजो देव जावन रावता जाल्यार उरल्या दिव्या फाटल्यान तुवेची गरज आसना. तुझे दिव्य तुका रचलो देव, तुझे दिव्य तुका सांबाळटलो देव, तुजो दिव्य तुजो सर्वस्व तुजो देव जावन आसा. त्या खातीर म्हणटा Psalm 91:1 म्हणटा परमोन्न देव तुझे दिव्य थंय सावळेत हांवें आनी तुवें रावचे अति गरज. आनी खंयी दिव्य मेळटा म्हण आमी थंय रावची गरज ना. तुजो सर्वेस्प देव तुझे दिव्य, तुजो सर्वेस्प देव तुवें सांगात आसा, तुजो सर्वेस्प देव हर एक घडी तूं राखता आसा. त्या खातीर म्हज्या मग जॉयल प्रवाद पुस्तकांत 22:25 एक उतार आमी वाचया. जॉयल चॅप्टर 2:25 एक उतार वाचया आमी. जितल्या वर्षाचे तुमचे पीक ग्राशिला, तितल्या वर्षाचे पीक हांव तुमकां भरती करून दितलो. ही भासवणी तर आज भरती जावन आसला. आमी इल्ले भितर सोदना कर बरोकुमसा जावन एक नितीवंतपणाचे, हे भाग्यवंतपणाचे, हे पवित्रपणाची बी जियेल्ले वयसलार उतार आमकां म्हणटा की लेविटिकल चॅप्टर 26:10 लेवी शास्त्रांत 20 आनी 26 10 एक वाचया आमी. तुमच्या खाणा खातीर तुम्ही जमो केल्ले आदल्या वर्साची धानी इतली आसताली की नवी धानी जागो करून दिवच्या खातीर पर्णी उडोवची पडटली. तुम्ही उडयचे पडटाले. परतूर म्हणटा गेल त्या वर्साची धानी 5 गुणी तुमगेर आसा जावं फुडें 5 गुणी भात तुमगेर आसा. ह्या वर्सा 15 गुणी भात जाला. जागो 5 गुणी दवरूं मात दुसरें कांय करूं ना. 5 गुणी भायर काडपणा म्हणून तिचे पडटाले. तसले बेसांवां देवाची जावन आसा. म्हज्या मगाच्या न्हू हे गुणी ग्रेस्काय पयशे धानी इम्पॉर्टंट न्ही. तुझे काळीज आनी म्हजें काळीज ते देवाच्या मोगात धादोशी जावचे इम्पॉर्टंट. म्हज्या मगाच्या तूं भितरला समाधान असे वयसलार कितले कष्ट दुबळी काय होती तो संतोष पावूंक शकता. त्या खातीर आज म्हज्या मगाच्या ह्या काय ना तरी माग्या वेळा प्रत्येक तर पवित्र आत्म्याचो आदार हांवें ते भितरल्या संतोष पावूंक जाय, भितरल्या समाधान भोगूंक जाय, भितरल्या ती सुमेची कुशालकाय आनी सर्गीची शकत हांवें आनी तुवें अनुभव करूंक जाय. दोन्ही हात आमचे उक्त्या दवरया आनी माग्या वेळा पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या म्हणया आमी देव तू आज आमच्या जिवितांत ये. देवा तू ये. We praise you, Jesus. We glory. Hallelujah. Hallelujah. Shandara Maria. Hallelujah. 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 दैविक पवित्र आत्म्या आज आमच्या जीवितांत देवाने तुझ्या कृपेन भर, दैवी शक्तीन आज समजा भर, तुझ्या ध्यानान भर, तुझ्या फळांनी भर, सगळं सांगळतां सुखाला पळय आशीर्वादित कर. ह्या वेळा मागता जेजो नासरताच्या नांवान कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाचें डायलिसीस आसा, जावं कोणाचें इंटरव्यू आसा, कोणा पारगांवांत वचूंक आसा, तांचें टेस्ट आसा, जेजूच्या रक्तान आज जाणकलां नितळकाय प्राप्त जावं दी.
देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या वाईट सांगडता सुटका आणि सडवा प्राप्त जाऊ दे वडा जेजूच्या अमोलिक रगत जाणकल्याचे वळण होते वळण होते वळण होते सगळं सांगडता सुटका आशीर्वाद बेसमा कृपा बेसमा कृपा बेसमा कृपा बेसमा कृपा बेसमा कृपा जेजू नासरतच्या नावात जाणकल्याचे काळाचा मला उस्माडू दे सगळं वाईटता सुटका देवसरा कोणाच्या जीवित अधिकार ना तो बाहेर वेत असताना भीतर वेत असताना तुझो देव तू रक्ताने सांभाळतलो कंची सगळं जीवित काम करू शकचे ना कंची पदवी जीवित काम करू शकचे ना हर एक सांगडता सुटका हर एक बंधनता सुटका हर एक बंधनता सुटका हर एक बंधनता सुटका जेजूच्या अमोलिक रक्त आ हुकम नाम मागता आवडा ऐसो देश देव सलन वरोदे आमची काळचा मनात उस्माडू दे प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज नोव्हेंबराच्या 15 तारखेर दुसरे दिसाचे ओपन कन्व्हेन्शन आसा डिवायन रिट्रीट सेंटर न्यूएम गोवा. दोनपरां 2 वरांतावन सांजेर 7 वरां पर्यंत सांगा एकामेका येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच नोव्हेंबराच्या 16 तारखेतावन नोव्हेंबराच्या 19 तारखे पर्यंत विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा ताबोर आश्रम कल्याण ह्या सुवातेर. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर मॅथ्यू एलोवेंगल, फादर डिबिन इतर याजक आनी टीम आसतले. रितीर 16 तारखेर नोव्हेंबराच्या 4:30 वरां सुरू जातले. येया 4 दीस सोम्या सांगात आमी खर्च करया, सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच मुखल्या हफ्त्यान नोव्हेंबराच्या 17 तारखेतावन नोव्हेंबराच्या 13 तारखे पर्यंत दोनपरां 2:45 तावन 4 वरांच्या आराधनेन स्पेशल डिवायन मर्सी प्रेयर आसतले. जण एकली भाव भयणी दोनपराच्या आराधनेंत आमी भाग घेवया, सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. एक भयण साक्ष दिवंक आशेता आनी ती अशें म्हणटा, म्हाका म्हजो जागो सेल करूंक आसलो आनी जायत्यो अडकळी येतलो. कितले प्रयत्न केल्यारय जागो म्हजो सेल जायनातलो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालन. ताणें दिल्लें देवाचें उतर जोशुआ चॅप्टर 1:9 आनी साम चॅप्टर 121 खळनासतना हांव उसार मागो नासली. तशेंच दनपाराच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळारी समर्पण दिवन मागो नासली. देवाच्या दयेन म्हजो जागो सगळो विकोन गेलो आनी कसलेंच अडकळ्यो येनासतना त्या खातीर हांव दुनिया देवाक काळजातावन अर्गां दिता. जोशुआ चॅप्टर 1:8 धर्मशास्त्राचें पुस्तक सदांच तुज्या वंटारचेर दवर. तांतू बरयलां तें तुवें सत्रायन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें. तोमास म्हणलो भाव न्यू बॉम्बेतान आपली साक्ष दिवंक आशेता आनी तो अशें म्हणटा जायत्या तेंपात हांव म्हाका कामाच्या सोदण्यार आसलो. खंय गेल्यार म्हाका काम मेळनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालें. ताणें दिल्ली देवाची उतरां सदांच हांव मागोन आसलो. सांगात 3 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव भाग घेवन आसलो. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम देवान फावो केल्ल्या खातीर हांव धन्या देवाक काळजातावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 2:8 म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रांत तुजें दायज करून दिता. पृथ्वी शेक तुझे अधीन करता. प्रेज द लॉर्ड. गोवातावन एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता आनी ती अशें म्हणटा, म्हजो फ्रेंड शिपांत कामाक ट्राय करनासलो जाल्यारय ताका तांचें कॉल येनातलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालन. ताणीं दिल्ली देवाचीं उतरां खळनासतना वाचून मागोन आसलें. आनी आतां 3 वर्सां उपरांत देवाचे दयेन ताका कॉल आयलें आनी तो आतां शिपार कामाक गेला. हे देवोड आजाप धन्या देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या खातीर हांव काळजातावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 145:18 आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्ता काळजातावन ताका उलो मारतल्या सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. ओलिंडा म्हणली भयण दयसरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता आनी ती अशें म्हणटा, 4 दिसां पयलें म्हजो दावो हात खूब दुखोवंक सुरू जालो आनी हात वयर उखलोवंक सयत म्हाका जायनातलें. एक दीस 2:45 तावन 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत ब्रदरान सांगलें, तुमच्या कुडींत खंय पुणी दूख आसा जाल्यार थंयसर हात दवरून दोळ्यांत दुखां गळोवन काकुळटी खातीर मागा म्हणून. आनी हांव जेजूक उलो मारीत रावली आनी ब्रदरान सांगलें देवाचें उतर आयसाया चॅप्टर 30:18 हें उतर परत आनी परत उसारीत रावलें.
रावली आनी दुसऱ्या दिसा सकाळी आजाप म्हणल्या बरी म्हजो हात गूण जालो, कांयच दूख ना. त्या खातीर सक्रामेंतांत आसल्या जेजूक हांव काळजातावन अर्गां दिता. जोब चॅप्टर 22 वर्स 27. तूं ताका उलो मारतलोय आनी तो तुका आयकतलो.